मडगांव कोकण रेल्वे स्टेशनार प्लॅटफॉर्म नंबर 6 चेर अजीब प्रकार घडलो. प्लॅटफॉर्मार बोवाळ घालपी स्थलांतरीत गटा आड कारवाय करपाक गेल्ल्या ड्युटेवेल्या पुलिसांक नशेंत आशिल्ल्या एका पुलिसान बडयलो. हे घडणुके उपरांत संबंदीत नशेंत आशिल्ल्या पुलिसांक बेगोबेग निलंबीत करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. नहीं भैया, हम लोग नहीं। कौन है दूसरा पुलिस का नाम क्या है? पुलिस कोण गेलो मागीर तो कित्याक येयलो? हांवें टोली डीएसपी गावयला, डीएसपी आसतना मडकयकार एसपी गावयला. हे पुलीस म्हाका सगळे कुठाय म्हाका. सगळ्यांक गोवा दिलं काय? ए, त्या पुलिसी तूं रिपोर्ट कर. हांव म्हाका जायो. हांव मुगेल्या वखरा पावोवपा येयल्लो हय. तेन्ना तो एकलो दोये शेड घालून ताका चोयलो. हिंगा न्हिदले तितल्या केसलो मान मान घालून उडयता सकल, नाक वेगळ्या केल्या, नाकांतल्यान रगत येता. मागीर हांवें पुलिसी फोन मारलो, ही झगडीं जाताय म्हणून. पुलिसीन मरे लोक हेंक धाडले, पुलिसी धाडले. पुलिसी धाडलो, एकलो पुलीस पयलो येयलो. तेणें ताका दोलो, तेगल्यान दोन वाजयले. सगळ्या मात म्हणतो तेणें चोयलें, मात म्हणलें, तेणें गँगा हाडले. आनी ती गँगा आनी एकलो पुलीस कोंकण रेल्वेचो फूल टायट आसा ड्युटीचे. तुका असले टायट जाता? हांव नको पी I कितें कोत्ता तो आनी डीएसपी कितें कोत्ता, हे कोण कोत्ताय ते तेका हांव नको. डीएसपी खबर आसल्यार पी I आनी पी एस आयन चोवपा जाय. तो ड्युटीचे पिलोक आसता, पिलो ना तो पुलिसीच्या कॉलराक दवरता. ते कित्याक मारताय म्हूण असले पुलीस पुलिसींक दवरताय जाल्यार फायदो कितें? हो फायदो कितें? हे एसपीन संतोशान सांगपाचें न्ही डीएसपीन तेणी. तो दुसरो पुलीस कोण आशिल्लो तो पिवन आशिल्लो. पिलो नको असलो आनी तो पुलिसी मारता, हें कितें? आमी आडयला लोकांनी. काल कोकण रेल्वे पुलिसांनी एक मॉक ड्रील केलें की बांगलादेशी येतात, ताका लागून आमी सेक्युरिटी वाडयल्या आनीक तांची पळोवणी केली, चॅकिंग केली. पळयल्यार हें अशें दिसता की हें फक्त मिडिया दाखोवपाक. 24 वरां सुद्दां कंप्लीट जाल्ली नात, पूण आज कोकण रेल्वेची सेक्युरिटी जी आशिल्ली ही एक्सपोज जाल्ली आसा. कोकण रेल्वेच्या लास्ट प्लॅटफॉर्मार, म्हणजे जे 6 नंबर प्लॅटफॉर्म आसा, जे फायर ब्रिगेड सायडीच्यान आसा, आके सायडीच्यान, थंय आज सकाळ फुडें मायग्रंटाची एक मायग्रंटान सगळे जे बशिल्ले आसा लोकांक तांकां मारपाक स्टार्ट केली. लोकलांनी थंयच्यान रोखडे पुलिसांक सांगलें ह्या बद्दलचें आनी पुलीस थंय पावले तेन्ना एक असो प्रकार घडलो की सगळ्यांक चकीत करपाचो. एक जो पुलीस कोकण कोकण रेल्वेचो एटॅच पुलीस आसा, तो सिवील ड्रेसा भितर एक बाराक पिवपाक बशिल्लो. तो थंयच्यान आयलो आनी जे पुलीस ड्रेसाचेर आयिल्ले जे मायग्रंट मारपेट करताले ताका धरपाक जेन्ना गेले जाल्यार ह्या पुलिसांनी ताका, जो पिवपाक बशिल्लो त्या पुलिसान ताका आडखळ केली. तांकां थंयच्यान बंद केले वचपाचें आनी तांकां धांवडावन घाले. आनीक त्या पुलिसाक, जो एक्यूज आशिल्लो ताका धांवडाक वचपाक मदत केली. मागीर इतलेंच काबार जालें ना जाल्यार ह्या पुलिसान दुसरी जे पुलीस ड्युटीर आशिल्ले तांचेरय हात घालो. हाजे वयल्यान कळटा की कोकण रेल्वे पुलिसांनी बांगलादेशी जावं बाकीच्या हाजेर कितली स्ट्रिक्ट घेतली आसा की पुलीस पुलिसां मदींच झगडी जावपाक लागल्या. आतां जेन्ना आमी पुलीस स्टेशनार पावले तेन्ना तांणी सांगलें की आमकां कोण पुलीस मेळना, फक्त जे दोग जाण जो जांकां मार पडला तांकां, ते मार जो मारला कोणें तरी ताका आमी हांगा हाडिल्ले आसात आनी तांकां ट्रिटमेंटा खातीर व्हरतात. पूण हें प्रकरण खूब गंभीर आसा. एक पुलीस ड्युटेर जो आसा काय ड्युटेर ना तेंय खबर ना, पूण तो येता आनी स्वता आपल्या डिपार्टमेंटाच्या मनशाकच मारता की जो एक्यूज आसा ताका सोडपाक लागून. ते कित्याक केलें हेंय कळना, पूण लोकांनी म्हायती दिली ते प्रमाणे लोकांची मागणी आसा की हे पुलिसाक बेगीतले बेगीन हाजेर एक्शन जावची, हाका सस्पेंड करचो. म्हणटा टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव.